काल एंटी करप्शन ब्रँचीन ट्रॅक वचून IDCच्या 2 ऑफिसर्सांक अरेस्ट केले आणि विशेष करून काल सानेवेळा बी अनेक पत्रकार मित्रांनी म्हाका रिएक्शन्स विचारले आणि ज्या मित्रांनी विचारले त्या सगळ्यांक हांवें रिएक्शन दिता आसतना लॉ विल टेक इट्स ओन कोर्स म्हटलो कायद्या समोर सगळे समान म्हटले आणि हांव ह्या गोष्टीक हस्तक्षेप करचो ना म्हजें सरकार हे ट्रान्सपरन्सी घेवन उतरलें सरकार आसा आणि त्यामुळे म्हजे कितलोय लागींचो आसत किंवा सगळे सोयरे आसत वेल विशरूय आसत कायद्याची सगळी बंधनां ताचेर आसत ना ते सगळे सोयरे मित्र हितचिंतक वर्सेस एडमिनिस्ट्रेशन किंवा प्रशासन हे जर आसत जाल्यार प्रशासन इज माय टॉप मोस्ट प्रायोरिटी म्हाका दिसता ज्या खात्यान रेड घाल्ली ते खातें म्हजें आणि त्यामुळे त्या खात्याच्या वावरात अखेर पर्यंत हस्तक्षेप करूंक ना आय हॅड बीन गिवन टू अंडरस्टँड टुडे मॉर्निंग की रातीच ह्या 2 ऑफिसराच्या घराचेर रेडी पडल्यो रातभर रेडी चलत हांव फक्त इतलेंच म्हणन की कायदो हो आपल्या मार्गान वतलो तातूंत हांव खंयच हस्तक्षेप करचो ना म्हजे नातेवाईक मित्र हितचिंतक सगळे सोयरे कोण लागींचे आसत जाल्यार सामान्य मनशा कडल्यान जी अपेक्षा आसा तीच अपेक्षा तांचे कडल्यान आसता हे लक्षांत दवरचें किंबहुना ते नातेवाईक आनी म्हजे लागींचे कोण आसल्यामुळे तांचे कडल्यान अपेक्षा जास्त आसता